हणजूणचे जिल्हा पंचायत वांगडी तशेंच भाजप कार्यकर्ते नारायण मांद्रेकार संवसाराक अंतरले. मंगळारा सांजे मांद्रेकार हांकां काळजाच्या आताकान मरण आयलें. तांच्या अचकीत मरणाक लागून हणजूणच्या मतदारसंघात दुख्ख पातळ्ळां. दुःखद गजाल आमच्या गांवांत घडलेली आसा. खरें म्हटल्यार उलोवपाक शब्द ना. आमचो मित्र बाब नारायण मांद्रेकर जो अंजुना कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान जिल्हा परिशद मेंबर आसलो तो आज आमच्या मदीं ना. सांजचे 7:30 वरांचेर सुमार आमचें जें देवूळ आसा कुट्टेश्वर देवस्थान थंय तो सदांच आरती करतालो. ते आरती सोंपोवन तो खंयच्या तरी एका हॉटेलान च्या पिवपाक गेल्लो. थंय सडनली तो कॉलेप्स जालो आनी खरें म्हटल्यार सांगपाक उतरां ना. तो तेजे थंय आमच्या मदीं तो आज ना. हांव मागता की तेज्या आत्म्याक शांती मेळची. एक असो मनीस जो सदांच सगळ्या लोकां बरोबर आसतालो. खंय तरी पॉलिटिकल डिफरन्सीस आसून सुद्दां आमी सगळे एकामेकाक हडकून मेळोन मिसळून सदांच आसताले. लोकांच्या गरजेक सदांच पावणारो असो मनीस आज अकस्मात रित्या आमच्या मदीं ना जाल्लो आसा. हांव मागता देवा कडेन की तेज्या आत्म्याक शांती लाभ.